नमस्कार मित्रांनो, इन गोवाच्या विशेष कार्यक्रमात मी मनीषा तुमचं सर्वांचं हार्दिक स्वागत करते. 5 जून हा पर्यावरण दिवस म्हणून साजरा केला जातो, पण पर्यावरण सांभाळणं हे आजच्या काळाची गरज आहे. मुख्य म्हणजे भविष्याच्या पिढीसाठी पर्यावरण सांभाळणं हे खूप गरजेचं आहे. आणि आज आपल्या स्टुडिओत 37 वर्ष ज्यांनी शिक्षक म्हणून भूमिका बजावली आहेत असे गजानन शेटे आले आहेत. त्यांना पर्यावरणात खूप रुची आहे आणि मुख्य म्हणजे विज्ञानाची देखील आवड आहे. त्यांच्याकडून बातचीत करून आपण जाणून घेऊया त्यांचा हा अनुभव. सर, तुमचे हार्दिक स्वागत. नमस्कार. मागील 37 वर्ष तुम्ही शिक्षक म्हणून भूमिका बजावतात. सो शिक्षक म्हणून तुम्ही ही भूमिका बजावता असताना तुमचा अनुभव कसो आसलो? सांगपाचें म्हळ्यार हांव शिक्षकी ह्या पेशान येवच्या पयलीं जेन्ना हांव ग्रॅज्युएट जालो म्हणजे BSc केली, इमिजिएटली म्हाका मायनिंगान जॉब आयलो. रिजल्ट सुद्दां येवंक नाशिल्लो. पूण हांवें पळयलें की मायनिंगान जेन्ना हांव थंय कामाक गेलो तेन्ना 5-6 म्हयने काम केल्या उपरांत म्हाज्या अशें लक्षांत आयलें की हें फील्ड म्हजें न्ही. तेन्ना थंयसरलो हांवें बऱ्या पगाराचो जॉब सोडलो आनी टिचराच्या जॉबाक आयलो. हांव तेन्ना जॉब म्हणून पळयनाशिल्लो की एक ती सेवा म्हणून हांव शिक्षक ह्या पेशान आयलो. आणि जेन्ना हांव स्कुलान म्हणजे जॉयन जालो तेन्ना लक्षांत घ्या की शिक्षक पेशान भुरग्यां कडल्यान जी एनर्जी मेळटा ती आयज पर्यंत म्हजे कडेन आसा. म्हाका केन्नाच म्हणजे हांव जेन्ना रिटायर जावंक गेलो त्या दीस सुद्दां दिसूंक ना की हांव 37 वर्सां स्कुलान काम करता. म्हाका दिसतालें की हांव कालूच जॉयन जाला स्कुलान आनी तीच एनर्जी म्हजे कडेन म्हाका दिसता आयज पर्यंत उरल्या. जी सगळी एनर्जी म्हाका भुरग्यां कडल्यान मेळ्ळ्या. सो भुरग्यां कडल्यान तुमकां पॉझिटिव्ह एनर्जी मेळ्ळा. बरोबर. तुमकां लायक मुख्य म्हणजे तुमकां आवडी आसा. सो खंयचे सब्जेक्ट्स तुमकां खूप आवडटा? ना, हांव सायन्स आसल्या कारणान सुरवातीक कशें जातालें की सायन्स सब्जेक्ट म्हळ्यार सगळे सायन्स आनी मॅथ्स हे 2 सब्जेक्ट दितालेच. जशें जशें म्हाजो एक्सपिरियन्स जायत गेलो तेन्ना स्कुलान मॅनेजमेंटान जावं हेडमास्टरान पळयलें की म्हजे कडेन सायन्साची टॅलंट बरी आहा. ताका लागून म्हाका फाटलीं सादारण 20 वर्सां हांव फक्त 10वेक आनी 9वेकूच सायन्स घेतालो आनी तातूंत म्हज्या भुरग्यांचो रिजल्ट म्हाका बोर्डाक म्हणा किंवा बाकीच्या हातूंत खूब बरो मेळटालो. ओके. सो विज्ञान आणि एन्व्हायरमेंट हितून तुमकां खूप रुची आसा. लायक पर्यावरणाच्या दृश्टीन तुम्ही पर्यावरणाक एक वेगळ्या नजरेन पळयतात. बरोबर. सो त्याच्या बद्दल आमच्या दर्शकांक कितें सांगा? आता पर्यावरण म्हटल्यार न्ही की हे एन्व्हायरमेंट हाजी म्हाका दिसता म्हाका रूच हांव जेन्ना स्कूल पास जाल्लो तेन्नाच्यानूच आयली. जेन्ना आमी 11वेक एडमिशन घेतलें तेन्ना आमच्या बरोबर सामके खेड्या गांवांतले भुरगे आमच्या बरोबर आशिल्ले शिकपाक, म्हणजे वाळपय सारके इंटेरियर. आनी तातूंतलो एकटो भुरगो स्पेशली आमकां म्हणलो की आमी वाघेरी दोंगर जो आसा आमच्या गोंयचो एक सेकंड हायस्ट दोंगर थंय वचुया पळोवपाक. आमी एक 10-15 भुरगे म्हणजे सगळे 2-3 दिसाचें सामान घेवन आमचें रावपाचें खावपाचें सगळें, कारण थंय कांयच मेळना. फक्त त्या टायमार थंय म्हाका दिसता एक 2-3 धनगराची घरां आशिल्लीं आनी ते फक्त हेल्प करताले एक तुका वांटून दिवपाक. बाकी कुकींग बी सगळें आमीच करता. तेन्ना आमी जेन्ना वयर पावले आनी 2-3 दीस वयर दोंगरार काडले तेन्ना पळयलें की आमचें गोंय कितलें सोबीत आहा. कारण म्हाका खबर ना तुमच्या पैकी कोण थंय पावले जाल्यार दोंगरार. त्या दोंगरार वचत जाल्यार आमचें सबंद गोंय आमकां पळोवपाक मेळटा जें माणकुल्या दोंगराचें आसा आनी तातूंत आमकां सगळी ग्रीनरी. आनी तेन्नाच्यान म्हाका जास्त करून एन्व्हायरमेंटाची आवड जाली की आमी कितें तरी ह्या एन्व्हायरमेंटाक लागून करूं जाय. सो म्हणजे भुरग्यांच्या थ्रू तुमकां आवड निर्माण जाली. भुरग्यां वांगडा तुम्ही गेली थंय आनी तुमकां आवड निर्माण जाली ती. आनी तुमकां लायक खंयच्या प्लेसीन वयपाक लायक आसा? म्हणजे नेचरान पळोवपाक गेल्यार गोंयान खूब प्लेसी आसात. सो खंयची जागा तुमकां खूब आवडटा? आतां अशें आतां आमी पयलीं आमची विलेजूच आशिल्ली, जे हांव सांखळे गांवांत रावता पळय ती विलेजूच आशिल्ली, लिमिटेड घरां आशिल्लीं. पूण आतां ती इतली अर्बनायज जाल्या की सादारण आमकां सिटी म्हटल्यार जाता. सादारण आमचे कडेन सगळ्यो फॅसिलिटी आहा. पण आतां दिसूंक लागला ह्या 27-28 वर्सांनी की हांवें घर बांदल्या उपरांत म्हाका अशें दिसूंक लागलां की आमी गांवांनी वचूंक जाय. कित्याक गांवांत वचप हें खूब आवडटा, कारण सगळे कडेन ग्रीन दिसता, फिल्ड्स दिसता, लोक ते गांवांतले लोक बऱ्यापैकी आसता. अजुनूय ते आमचे कडेन बरे तरेन हें करताय. जशें आमी सिटीन लोकां कडेन टायम नासता, पूण गांवांतल्या लोकां कडेन खूब टायम आसता. ते तुमचे कडल्यान इंटरेक्शन म्हणजे आत्ताचो हालींचो अनुभव सांगता तुमकां की आमी शिमग्याच्या दिसांनी एक सत्तरीन स्पेशली चोरोत्सव म्हणून जाता तो पळोवपाक आमी गांवांत गेले. पयले फावट हांव आयुश्यान म्हज्या त्या गांवांत पावलां. गांवांत म्हजे कडेन कोणाचीच वळख नाशिल्ली, पूण गाडी पार्क करता करता एकटो गांवांतलो आयलो, गाडी तुमची हांगाच पार्क करा म्हणून, फुडें तुमकां दवरूंक मेळचें ना. इतलें जालें. आनी त्या दिसा पावस खूब पडल्या कारणान तो प्रोग्राम मातसो डिले जालो. म्हणून
तांच्यांनी माझी मिसेसीक म्हटल्यार तुम्ही मातशी घरान बसत ताका भोंवून येवनी असो वचून हांव भोंवून आयलो, ती मिसेस बसली, तांचे कडेन वळख जाली आनी इतलें जालें की आमी सगळो प्रोग्राम पळयल्या उपरांत रातचे 9-9:30 आमकां ती घरा सोडिना, जेवण खानूच चला. म्हटल्यार इतलें एफेक्शन आमी गांवांत पळयतात. जो बिनवळखीचो सुद्दां आसत जाल्यार ताका अजुनूय एफेक्शन दिता. लायक तो मान सन्मान खूप मेळटा. खूब मेळटा, खूब मेळटा, खूब मेळटा. आणि अशें दिसना की तुम्ही खंय परक्याकडे पावला. ना, म्हणजे ना, ती केन्ना आपली हय, frequency ओढून घेतात. दिसता बरोबर. सो तुमच्याकडे आनीक बातचीत करूया, पूण वेळ जाल्लो आसा ब्रेक घेवपाचो. ओके. तर मित्रांनो, वेळ झाले अल्पशा विश्रांतीची. कुठेही जाऊ नका, पाहत रहा इन गोवा 24 तास. इन गोवाच्या विशेष कार्यक्रमात मी मनीषा तुमचं सर्वांचं पुन्हा एकदा स्वागत करते. आमच्यासोबत गजानन शेटे आहेत, ज्यांच्याशी आपण बातचीत करत आहोत. मुख्य म्हणजे ते विज्ञान आणि पर्यावरण प्रेमी आहेत. चला तर आणखीन बऱ्याच गोष्टी त्यांच्याकडून आपण जाणून घेऊया. ब्रेकाच्या पयलीं आमी तुमच्याकडसून लायक पर्यावरणाबद्दल खूप इन्फॉर्मेशन घेतली. लायक तुम्ही खंय भोंवपाक गेल्ली, थंय तुमचो अनुभव तुम्ही व्यक्त केलो. पूण शिक्षक म्हणटकूच खूप जबाबदारी येतात. सो ती जबाबदारी हाताळताना तुमच्याकडे खूप अनुभव येयला आसतलो. सो कितें अडचणी तुम्ही फेस केलात ड्युरिंग दॅट टायम? आता सगळ्यात पयलीं शिक्षक हो पब्लीक सर्वंट म्हणून सगळ्यांनी लक्षात घेवंक जाय. हय. कारण शिक्षकाचो पेमेंट जो आसा तो सरकारा कडल्यान येता, सरकारा कडल्यान म्हणजे पब्लिका कडल्यान येता. तेन्ना सगळ्यांनी हें लक्षात घेवंक जाय, शिक्षकांनी स्पेशली, की आपूण समाजाक लागून समाजाच्या हाजेर काम करता. आनी शिक्षकाक लक्षात घेया, शिक्षकाक एक 5-6 घटकां बरोबर रावचो पडटा. सगळ्यात पयलीं शिक्षकाक हे भुरगे आसता लागीं. शिक्षण शिकप, भुरग्यांक शिकप हें आसाच, पूण भुरग्यांक तसोच आमी प्रेम दिवंक जाय. जितलो तुमी प्रेम भुरग्यांक दितले पळय, तितले भुरगे तुमचे कडेन एफेक्शनेट जातले आनी बरे तरेन शिकतले. आनी लास्टाक हांवें आनी एक पळयलां की तूं कितें शिकयलां हें भुरगें लक्षांत दवरिना, तर तूं भुरग्यां आपल्या कडेन कितलो एफेक्शनेट रावलो हें भुरगे पळयता. दुसरें आमी पळयता की पेरंट जे आसा, पेरंटाक तुवें सदांच एक विश्वास दिवंक जाय की म्हजो भुरगो जेन्ना स्कुलान गेला तेन्ना ह्या शिक्षका कडेन तो वेवस्थीत शिकता. हो जर जेन्ना विश्वास तुमचो पेरंटाक मेळटलो तेन्ना पेरंट तुमकां सदांच सपोर्ट करतले. आनी तो म्हाजे कडेन अनुभव खूब आहा. कारण हांवें पळयलें जेन्ना हांव 10वेचे क्लासीस एक्स्ट्रा घेतालो स्कूल सुटल्या उपरांत, तेन्ना पेरंट स्पेशली घरा कडल्यान म्हाका खावपाक म्हणजे हांव दनपारां घरा वतना रावतालो स्कुलान, ताका लागून घरा कडल्यान आपलें कितें खावपाक जावं च्या हें घेवन पेरंट स्कुलान येताले. इतले एफेक्शनेट पेरंट आसता. ते म्हणतात न्हू की स्कूल हे सेकंड होम आसता. हय, स्कूल हें सेकंड होम भुरग्याचें आसता आनी तें दिसूंक जाय भुरग्यांक दिसूंक जायना की आमी स्कुलानसून घरा वचूंक जाय. तांकां दिसूंक जाय आमी जास्तीत जास्त वेळ स्कुलान रावूंक जाय. आनी म्हाका खुबशे भुरगे मेळ्ळा ते तशेंच आसतले. आनी तिसरें, आपल्या बरोबर को टिचर्स आसता पळय तांकांय तुवें गायड करूंक जाय, किंवा तुजे सिनियर जे कोण आहा तांचे कडल्यान शिकून घेवंक जाय. टीचर हो सदांच शिकपी आसूं जाय. अशें समजूंक जायना की म्हाका सगळेंच येता. हांवें एक भुरगो पळयलो म्हजे कडेन की अशी ब्रिलियंट भुरगो, आयज IIT कंप्लीट करून तो सेटल जाल्लो आपल्या लायफान. पूण जेन्ना तो 10वेक आशिल्लो तेन्ना तो कितें म्हणटालो, आपल्याक आनीक कितें शिकूंक जाय हें ताका उमेद आशिल्ली. आनी ताजे पेरंट तर इतले ताका सपोर्ट करता. आयज पेरंटाची तितलीच जबाबदारी आसा की तांणी आपल्या भुरग्याक खूब सपोर्ट करूंक जाय. जर सपोर्ट करीत जाल्यार भुरगो खंयच्या खंय पावूंक शकता. आणि आता पळोवपाक गेले जाल्यार खूब वरायटीज येयला सब्जेक्ट्सान भुरग्यांक शिकपा खातीर बी. सो तुमी त्या दृश्टीन कशें पळयतात? एक म्हणजे भुरग्यांक आपलें आवड खंय आहा ती पळोवंक जाय आनी पेरंटान त्या प्रमाणे ताका शिकूंक जाय. पेरंटान आपलो फोर्स करूंक जायना भुरग्यांचेर. कारण आनी भुरग्यांक आनी एक आसा, भुरग्यांनी आपल्याक स्कील जी आसा स्कील ती डेव्हलप करूंक जाय. कारण आयज सगळ्यो गोश्टी स्किलीचेर आहा. अशें म्हणूंक जायना की हांव ग्रॅज्युएट जालो आनी रावलो ना. ग्रॅज्युएशना बरोबर कसले तरी एक स्पेशल स्कील. आनी हांव तर अशें म्हणटलो की आमच्या गोंयांत जे प्रोफेशनल आमच्या फॅमिली स्किल्स आहा पळय त्यो सुद्दां डेव्हलप जावंक जाय. आयज आमी पळयता की त्यो प्रोफेशनल स्किल्स कमी जायत गेल्या आनी आमकां दुसऱ्यांचेर रावचें पडटा अवलंबून. तेन्ना ह्यो स्कुलांनी शिकोवपाची तयारी करूंक जाय. चडशा फावट अशें म्हणटात की थेरिटिकल नॉलेज चड आसता, प्रॅक्टिकली काय मेळना तांकां अनुभव करपा खातीर. सो त्या दृश्टीन तुमी कशें पळयता? जाल्यार प्रॅक्टिकल नॉलेज दिवपा खातीर कितें करपाक जाय? प्रॅक्टिकल नॉलेज म्हळ्यार आतां पळयात कशें आमी जेन्ना एका गांवांत आसता, गांवांत स्कूल आसता, गांवांत खुबशे अशे स्कील फॅमिलीज आसता स्कील, पूण त्यो स्कील घरा कडेन स्कुलान जायना, शिकूंक जायना. तर अशे मनशांक कॉन्टेक्ट करप. कारण तांचे कडेन नॉट ओन्ली स्किलूच न्ही तर तांचे कडेन तो एक्सपिरियन्सूय आसता. त्या मनशांक स्कुलान आफप
आनी तांचे कडल्यान ती भुरग्यां कडेन स्कील पावप, कारण तुमकां टिचर अशे सगळे स्कील आशिल्ले मेळोंकूय शकना, सगळ्यो स्कील आशिल्ले टिचर मेळोंक शकना. ताका लागून ह्या मनशांक, कित्याक हांवें आयकलां की अमेरिके सारके देशान सुद्दां जेन्ना एक पेरंट आपल्या भुरग्याक स्कुलान घालता तेन्ना त्या पेरंटा कडेन जी स्कील आहा ती ताणें विकली येवन बाकीच्या भुरग्यांक दिवंक जाय. हें हांवें आयकलां, म्हणजे आमचे रिलेटिव्स आसा अमेरिकेक, ते सांगता की आतां जर पेरंटा कडेन फुटबॉलची स्कील आहा बरी जाल्यार ताणें एक दीस दिवन त्या स्कुलांतल्या जो भुरगो आपल्या शिकता पळय त्या स्कुलांतल्या भुरग्यांक ती स्कील शिकोवंक जाय. हँडरायटींग, बऱ्यापैकी हँडरायटींग जाता, ताणें ती स्कील दिवंक जाय, कशी गूड हँडरायटींग करप. सो अशे तरेन आमी स्कील बी डेव्हलप करूं शकता. हय, ही आयडिया एक्चुअली खूप बरी आसा. लायक कोणाकडे स्कील आसा तेंच्यानी फुडें येवन तांकां इन्फॉर्मेशन दिवं शकतात. आणि एनवायरमेंट रिलेटेड पर्यावरणान रुची तुमची निर्माण जाल्लीच आसा. तुम्ही गोंया भायर वचून सुद्धा डिफरंट प्रोजेक्ट्स केल्ले आसात, तेंच्या बद्दल आमच्या दर्शकांक सांगा. जालें कितें, आमच्या गोंयची एक सायन्स कावन्सील फॉर सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी म्हणून हांगा सालिगांव संस्था आहा गव्हर्मेंटची, तांच्या अंडर प्रत्येक वर्सा चिल्ड्रन सायन्स काँग्रेस म्हणून जाता, जे 10 ते 17 वर्सां ह्या भुरग्यातल्या एजीन एक प्रोजेक्ट तयार करप. आनी तो प्रोजेक्ट स्पेशली हांवें पळयलें बाकीचे प्रोजेक्ट आनी हो प्रोजेक्टा भितर रिसर्च प्रोजेक्ट, म्हणजे सायंटिस्ट कशें काम करता ते तरेन तो प्रोजेक्ट करप. ताका एक 2-3 म्हयने ते दिता. आनी लकीली हांव 2004 पयले फावट पार्टिसिपेट जालो ह्या प्रोजेक्टाक, भुरग्यांक प्रोजेक्ट घेवन, आनी आमचो प्रोजेक्ट सिलेक्ट जालो, स्टेटीक सिलेक्ट जालो. आनी स्टेटीनसून म्हाका गुवाहाटी आसाम वचपाचो एक हें मेळ्ळें, संदी मेळ्ळी. तर गोंयचे 8 भुरगे, 8 स्कुलाचे 8 भुरगे, आनी आमी अशे 4 टिचर्स आसा घेवन आमी आसामाक गेले, गुवाहाटी. आनी थंय गुवाहाटी पावल्या उपरांत पळयलें की सबंद भारतांतसून जवळ जवळ 900 भुरगे वेगळ्या स्टेटींतले थंय येता आनी ते आपलें कल्चर एक्सचेंज करता, वेगळे प्रोजेक्ट पळोवपाक मेळटा, आनी बरे बरे सायंटिस्ट जे आसा आमचे टॉप तांचे कडेन इंटरेक्शन करूंक मेळटा. आनी तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार पयले फावट म्हाका डॉक्टर लेट आमचो फॉर्मर प्रेसिडेंट डॉक्टर अब्दुल कलाम त्या आमच्या नॅशनल चिल्ड्रन सायन्स काँग्रेसीक आमच्या बरोबर भुरग्यां बरोबर इंटरेक्शन करूंक मेळ्ळो. आनी मागीर कंटिन्युअसली जेन्ना हांव पार्टिसिपेट जातालो तर फाटले, म्हणजे हांव रिटायर जाला त्या वर्सा पर्यंत आमचो प्रोजेक्ट नॅशनलाक सिलेक्ट जालो. म्हणजे हांव जवळ जवळ 7-8 फावटी हांव स्वता भुरग्यांक घेवन वेगळ्या स्टेटींनी फिरला, आनी म्हजो प्रोजेक्ट 15 ते 20 फावटी नॅशनलाक गेल्लो असो. मुख्य म्हणजे तुमकां अनेक बक्षिसांय लाभिल्ली आसा. बक्षिसांबद्दल आणि त्या अनुभवाबद्दल आणि डिफिकल्टीज बद्दल आम्ही जाणून घेऊया, पण वेळ झालो असा ब्रेक घेवपाचो. तर मित्रांनो, वेळ झाले अल्पशा विश्रांतीची. कुठेही जाऊ नका, पाहत रहा इन गोवा 24 तास. तर मित्रांनो, मी मनीषा तुमचं सर्वांचं पुन्हा एकदा स्वागत करते. आमच्या स्टुडिओत आज आहेत गजानन शेट्टी, ज्यांच्याशी आपण बातचीत करत आहोत. सर, ब्रेकार व्हायच्या पहिली आम्ही तुमच्या अनुभवाबद्दल ऐकले, आणि मुख्य म्हणजे लाईक खूप बक्षिसां देखील तुमकां लाभिल्ली आसा, राज्य शिक्षक पुरस्कार देखील तुमकां लाभिल्लो आसा. सो त्याच्याबद्दल आमच्या दर्शकांक कितें सांगा. राज्य पुरस्कार म्हाका 2018 ह्या वर्सा मेळ्ळो. पूण ताच्या पयलीं एक म्हाका खंत दिसता की ह्या पुरस्कार जे आसा आमचे राज्याचे, ताका ओके ती डेमोक्रेसी असल्या कारणान ताका आमकां एप्लिकेशन करचें पडटा. म्हणजे अशी खंयच सरकारा कडेन मॉनिटरींग सिस्टम ना की तो ऑब्जर्व करता आनी तांकां राज्य पुरस्कार दिता. ताका लागून एक एप्लिकेशन करचें पडटा. आनी एप्लिकेशन म्हाज्या मनान नाशिल्लें पयलीं एप्लिकेशन करचें, कारण एप्लिकेशन करून मागीर ते फुडलें कितें कितें आसा आमकां खबर नाशिल्लें. तर म्हजे 2-4 मित्रांक फाटल्या 2-4 वर्सांनी अशेंच राज्य पुरस्कार मेळ्ळे. ते परत परत म्हाका सांगताले की फोन करून जावं कॉन्टॅक्ट जाल्या उपरांत की आमकां राज्य पुरस्कार मेळटा आनी तुमी इतलें काम करता आनी तूं कित्याक एप्लिकेशन करिना. मागीर हांवें 2018 1-2 दीस आसा म्हटल्यार एप्लिकेशन केलें, फॉर्मेलिटी सगळी कंप्लीट केली, आनी हांव विसरलोलो सगळे फायल दिल्ली. 5 सदांच राज्य पुरस्कार हो 5 सप्टेंबर ह्या दिसा शिक्षक दिना दिसा दिलो वता आमच्या सरकारा कडल्यान. तर 4 तारखेक म्हाका सांजचो फोन आयलो डिपार्टमेंटासून की अशें अशें तुजें नांव सिलेक्ट जाल्लें आसा, तेन्ना तुका फाल्यां फंक्शनाक येवंक जाय. पयलीं म्हाका कोण फकाणां करता काय कितें तें कळना जालें. मागीर हांवें कन्फर्म केलें, त्या उपरांत हय म्हूण कळ्ळें. आनी जेन्ना पुरस्कार मेळ्ळो तेन्ना म्हाका एक सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें की जें कितें हांव काम करतालो फाटल्या जवळ जवळ 33-34 वर्सां तेजो एक फळ मेळ्ळा. आनी
हे सगळो म्हजो पुरस्कार आसा तो हांवें तेन्नाच डिक्लेअर केलो की हो भुरग्यांक लागून मेळ्ळा, कारण शिक्षक हो भुरग्यांक लागून आसता आनी भुरग्यांक लागूनच तो मोठो जाता. तर हो पुरस्कार हांवें शिक्षक म्हणून म्हज्या भुरग्यांक जे आयज वेगळ्या जाग्याचेर आसा, की आयज अशें जाता की जेन्ना हांव आतां भायर सरता तेन्ना खंय ना खंय आमचे भुरगे आसता, टीचर म्हणून सर म्हणून खंय ना खंय उलो मारीत आसता. इतले पर्यंत जाता की चलता आसतना कोण तरी येता आनी पांयांक हात लायता. हें अजुनूय आमचे कडल्यान म्हणजे शिक्षण जालें हें कल्चर जें आसा तें अजुनूय आमी भुरग्यां कडेन दिल्लें आसा. आणि खूप अशी मानाची गोष्ट ती लायक खंय खंय मेळ्ळे भुरगे जाल्यार तुमकां हटकिता, लायक सर म्हणटा, पांया पडटा, खूप बरी गोष्ट आसा. एक तुमकां आतां सांग, कालचीच गजाल, काल हांव सांजचो दिवचले आयलो आमच्या स्कुलाच्या कुशीक, आनी हांव गाडी पार्क केली आनी चलत वतलो जाल्यार एक गाडी येयली आनी फुड्यान थारली आनी दार उगडलें ते एक चली भायर सरलें आनी सर म्हणून म्हाका फुड्यान आयल्या. अरे हांव सरप्रायज जालो आनी मातशें वळखूंक, कारण भुरगीं मातशी मोठी जाली काय बदलता. हांवें सर म्हटल्यार आमचेच म्हटले स्टुडंट आसतले तेन्ना हांवें चवकशी केल्या कितें करता जाल्यार हांव पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन फिजिओथेरपी करता म्हळ्यार GMCन. म्हळ्यार बरी गजाल म्हाका दिसली. आनी बरोबर आई आशिल्ली, आई भायर सरली आनी ती म्हळ्यार आज सकाळींच तुमची याद काडटलें की सर आमकां जेन्ना शिकयतालो तेन्ना जें हांव आज शिकता पळय तें आमकां मदीं मदीं केन्ना सांगतालो स्कुलान म्हणून. तर ही एक आत्ताचीच अनुभव म्हणजे खूप बरो अनुभव आसा आणि ती लायक वेगळी प्रेरणा दिता की आम्हाला भुरग्यांक शिकयला आणि ती फुडें सरलात म्हणून. सर तुम्ही लायक अनेक भुरग्यांक भायर देखील व्हेल्ल्या, गोंया भायर व्हरून डिफरंट प्रोजेक्ट्स केल्ले आसात. सो तेन्ना व्हरता आसतना खूप अडचणी येयला आसतल्यो, मे बी फायनान्शियल प्रॉब्लेम येयला आसतल्यो. सो ते कशें तुमी फेस अप केला? ना, पयलीं म्हणजे आमचें स्कूल जें आसा पळय तें ओके मोटें आसता आनी ताका लागून आमचे कडेन PTA म्हणून जी आसा पळय ती सदांच त्या भुरग्याक, जो भुरगो जर नॅशनलाक वता असो जायत आनी ताका जर फायनान्शियल डिफिकल्टी जाल्यार ती हेल्प करता. इवन आमचे टीचर कलीग जे आसा पळय ते सुद्दां आमी फायनान्शियल पळयता, भुरग्याक गरज आसा जाल्यार कलेक्शन करता आनी भुरग्याक तो हेल्प करता. तुमकां सांगपाचें म्हळ्यार एक सरकारान एक योजना केल्ली सादारण 10-15 वर्सां पयलीं, जेन्ना 150 वर्सां सेलेब्रेशन लोक आमच्या कन्याकुमारीक वचपा भुरग्यांक, आनी आमकां एक 50 भुरग्यांक कन्याकुमारी व्हरपाचो चान्स मेळ्ळो. तेन्ना आमी कन्याकुमारी इतल्या पयस वता म्हणून आमी पेरंटांक आपयले तांच्या 50 भुरग्यांच्या, आनी तांकां सांगलें आमी इतल्या पयस वता, एकीच कडेन वचून येवं नये. तेन्ना आमी त्या भुरग्यांक घेवन वेगळ्या जाग्यार म्हणजे लागीं जें कितें आहा तें सगळें म्हणजे तातूंत सांगपाचें म्हळ्यार स्पेशली रामेश्वरम हो जो आमचें एक तीर्थक्षेत्र आहा, थंय डॉक्टर अब्दुल कलाम हांचो जल्मगांव, थंय ताजें म्युझियम आहा. पण तें स्पेशल पळोवंक जाय आशिल्लें आमकांय बी आनी भुरग्यांकूय दाखोवंक जाय. म्हणून पेरंटां कडेन आमी उलोवन तांकां फायनान्शियल कोणाक कितें हेल्प जाय कितें, पूण आमचे सगळे पेरंट इतले खूश जाले की आमी लागले कंट्रिब्यूट करता आनी सगळ्या भुरग्यांक वचून, आनी आमी तें अरेंजमेंट इतलें बेस्ट केलें की आमकां दिसूंकूच ना 5-6 दीस आमी गोंया भायर आसले, कारण हांगासून आमी एक बस अरेंज केल्ली थंयसरली आनी तेणी आमकां सबंद प्रोग्राम आमचो हें केलो. सो आमच्या डिपार्टमेंटाकूय हांव थँक्यू म्हणटा, अशे प्रोग्राम भुरग्यांक कितें दुसरे कडलें कितें कितें आसा तें पळोवपाक मेळटा. हय, मुख्य म्हणजे डिपार्टमेंट फुडें सरले की खूप कितें गजाली सक्सेसफुल जावंक शकतात. तुमचे विज्ञान आणि पर्यावरण प्रेमी आसात, सो इतल्या अनुभवान म्हणजे खूप अनुभव येयला तुमकां. 37 वर्सां शिक्षक म्हणून देखील तुम्ही राबवल्ले आसा. सो इतल्या कार्यकाळात खूप अनुभव आणि डिफरंट एक्सपिरियन्स येयला आसतले तुमकां. तितूंतलो खंयचो यादींतलो किस्सो जो तुमी केन्ना विसरो शकना असो आमच्या दर्शकां वांगडा तुमी शेअर करचो? हे म्हाका दिसता हांव जेन्ना जॉयन जाल्लो तेन्नाचो, पूण तो हांव नांव घेवचो ना त्या शिक्षकाचें, कारण त्या वेळार आतां सारके ट्रेनिंग आशिल्ले शिक्षक घेताले अशें ना. जर ग्रॅज्युएट आशिल्लो शिक्षक मेळ्ळो ताका अपॉयंट करी. आनी आमच्या स्कुलान एक टीचर आशिल्लो आनी तो, हांव सायन्स टीचर म्हणजे म्हाका सादारण सायन्स सगळें खबर आशिल्लें आनी आमी फ्रेश आशिल्ले, आनी तो वेगळ्या स्ट्रिमींतलो टीचर. पूण जातालें कितें, टीचर अरेंजमेंट जाय म्हणून ताका लागून खंयच्याय टिचराक खंयचेय सब्जेक्ट घेवंक सांगताले. तर म्हाका तो अनुभव वेगळे तरेन सांगपाचो आहा, म्हळ्यार तो टीचर 3D मॉडेल घेवन क्लासीन गेल्लो आनी तो भुरग्यांक शिकयतालो. आनी ताणें सगळें शिकून बी जालें आनी भायर आयलो आनी दिसून हांव ताका, हांवें सहज ताका म्हटलें कितें, हांव नवीन तेन्ना, तो मातसो सिनियर आशिल्लो 2-3 वर्सां, हांव नवीन. हांवें म्हटलें कितें शिकयता रे? ना, हांवें हार्ट सिस्टम शिकयला म्हणून भुरग्यांक. तो कॉमर्स ग्रॅज्युएट आनी आपणें हार्ट सिस्टम शिकयला. पण हांवें तेज्या हातान पळयलें जाल्यार ती आशिल्लें ब्रेन आनी तो शिकयतालो हार्ट. म्हणजे भुरगे 5वी-6वेंतले तांकांय काय खबर नाशिल्लें आनी हे टिचराकूय सारकें काय खबर. तो 3D मॉडेल, ताजेर खंय बरयल्लें नाशिल्लें, जर चार्ट आशिल्लो जाल्यार कळटालें.
हो एक आसा. आनी एक म्हणल्यार एक अशीच आमचे कडेन नवीन इंग्लीश टिचर जॉईन जाली आनी ती आमच्या नॉर्थांतली म्हळ्यार कळंगूट सायडीची, ह्या सायडीची. पण ती क्रिश्चन आसल्या कारणान तिचे कडेन ते ट्युनिंग तांचो मातसो वेगळो आनी सादारण पोर्तुगीजचो मातसो हें आसा. आनी आमी आमचे स्कूल बिचोले सारक्या गांवांत, थंय गांवांतले भुरगे ती क्लासीन गेली, कितें तें शिकयलें सगळें आनी लास्ट भायर सरतना कितें तरी सांगलें भुरग्यांक आनी ती भायर गेली. तेज्या उपरांत हांव क्लासीन गेलो जाल्यार हांव क्लासीन चल्लो जाल्यार सगळे भुरगे थंड आसा, आवाज करिना. म्हणल्यार हांवें एका भुरग्याक उठयलो आनी कितें जालें रे? ना ती टिचर कोण तरी आयिल्ली आत्तां म्हणलें. आनी ती म्हणली फाल्यां तुमी येतना लेसांव करून येवंक जाय आं म्हणून. ते भुरगे आमकां म्हणलें लेसांव म्हणल्यार कितें तो कळना म्हणलें. हांवें म्हणलें लेसांव म्हणल्यार लेसन. तेंचें आयज कितें शिकयलां पळय तें फाल्यां शिकून परत येया. ते भुरग्यांक म्हणलें अश्यो थोड्यो गोश्टी आसा लायक लँग्वेजीक लागून लँग्वेजीक लागून, ट्युनिंगाक लागून. हय हय सारकें. खूब आमी पर्यावरण आनी विज्ञान बद्दल खूब उलयल्लें आसा आनी आमचे जे युथ आसा, युवा पिढी आसा, तेंच्या खातीर पर्यावरण राखून दवरपाची खूब गरज आसा. सो ह्या गोश्टीचेर भर दिवपा खातीर आमची युवा पिढीन कितें करपाक जाय अशें तुमकां दिसता? तुमकां खबर आसता की आमचो जो देश आहा पळय, सबंद जगान जर आमी एज काडली जाल्यार मॅक्झिमम यूथ आशिल्लो देश हो भारतूच आहा. कारण सादारण एज म्हळ्यार 21 वर्सां सकयल खंय 50% आमचे जे पॉप्युलेशन आहा तें युथांचें आहा. म्हळ्यार फुडलो आमचो जो फ्युचर आहा देशाचो तो युथाच्या हातीनूच आसतलो. ताका लागून ह्या यूथ जे आसा तांणी थोड्यो गोश्टी स्वता बद्दलूय हें करूं जाय. कारण आत्तां हांवें उदर सांगिल्लें की ह्या युथांनी जर आपलो देश, पयलो देश लक्षांत घेवं जाय आनी देशाक लागून काम करतले आमी पयलीं, मागीर आपलें किंवा आपल्या घराचें हें सगळें. पूण देशाक दोळ्या फुड्यान दवरून काम करूं जाय आनी तांणी स्किल्स डेव्हलप करूंकूच जाय. आतां एनवायरमेंट म्हटलें लक्षांत घे, आमकां डेव्हलपमेंट जाय, पूण डेव्हलपमेंट कशें जाय तें सस्टेनेबल जाय. जें कितें आमचे कडेन आसा तें राखूनय दवरूंक जाय आमकां आनी डेव्हलपमेंटूय करूंक जाय. आयज आमी पळयता डेव्हलपमेंट जाता, खुबशे कडेन जाता डेव्हलपमेंट, पूण थोडे कडेन ज्यो गोश्टी जावंक जाय, एनवायरमेंट ओके, आमकां झाडां मारची पडटा, मारूंक जाय, झाडां मारूंक जाय ती मारूंक जाय, पूण ती झाड एक झाड मारतले जाल्यार आमी एक 10-15 झाडां कंपल्सरी लावंक जाय. आतां याद जाली म्हणून म्हाका तुमकां सांगता, आज जो आमी एशियेंतलो सगळ्यात व्हडलो डॅम पळयता, सरदार सरोवर म्हणून गुजराता जाला, ज्या जाग्यार आतां स्टॅच्यू व्हडलो जाल्लो आसा पळय गुजरात केवाळे, त्या जाग्याचेर हो डॅम सुरू जावच्या पयलीं म्हळ्यार कन्स्ट्रक्शन काम सुरू जावच्या पयलीं समवेर इन 1988 एक 15 दिसाचो कॅम्प जाल्लो. आनी त्या कॅम्पाक म्हाका वचपाची एक संदी मेळ्ळी. म्हणजे गोंयसून आमी 500 टिचर आनी भुरगे गेल्ले. आनी थंय आमचें काम कितें, थंय गेल्या उपरांत काम कितें तर आमी 15 दीस थंय फक्त झाडां लावपाचें काम केल्लें. कारण हे डॅम कंप्लीट जाल्या उपरांत थोडो एनवायरमेंट उदका सकयल गेल्लो आसलो आनी तो डॅमेज जाता, तो परत रिवायव करूंक जाय. ताका लागून त्या दोंगर जे बेश्टे आशिल्ले थंय खड्डे मारप आनी थंय झाडां लावप. म्हणजे म्हाका तेंय बरें दिसता की हांव जरी गोंयांत आसलो अशें लक्षांत घेवंक जायना की सबंद आमी भारत हो आमचो देश जालो, खंय जरी आमी एनवायरमेंटाक काम केलें तें देशाक लागून काम केल्ल्या भशेन जातलें. आतां थंय आमी जें कितें काम केल्लें तें आमकां हांगा डायरेक्ट कांय ताजो बेनिफीट ना, पूण टोटल आमच्या एनवायरमेंटाक ताजो बेनिफीट आहा. म्हणजे आमकां खंय संदी मेळटा थंय आमी फुडें सरून लायक एनवायरमेंटा खातीर कितें तरी करूंक जाय अशें तुमचें मत आसा. खूब बरी गोष्ट तुम्ही सांगिल्ली आसा आणि खूप मोलादीक गोष्ट तुम्ही सांगिल्ली आसा. तुमचो वेळ आमकां दिल्या बद्दल खूप खूप धन्यवाद तुमचे. नमस्कार, थँक्यू. तर पर्यावरणाला राखून ठेवण्याचं हे आपल्याच हातात आहे हे त्यांचं म्हणणं आहे आणि मुख्य म्हणजे कुठे पण संधी भेटली तर ती संधीचा पुरेपूर फायदा घेऊन पर्यावरणाच्या दृष्टीने आपण सतोदित मदत केली पाहिजे असं त्यांचं मत आहे. आतासाठी मी मनीषा तुमची रजा घेते इन गोवाच्या ह्या विशेष कार्यक्रमामधून. धन्यवाद.